इंजर्ड एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हाणें जें स्टेटमेंट केलां की ताका मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटेचेर दुबाव आसा, हें एक सिरियस एलिगेशन आसा आनी तें लायटली घेवपाक शकना. कारण हे कायदो सुवेवस्था वापरपाची जबाबदारी ही मुख्यमंत्री आनी मंत्र्यांची, आनी तेच जर कायदो हातीन घेवन लोकांक जर मार बडय करपाचें काम करतात जाल्यार हो सामको सिरियस इशू आसा. आनी त्या खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटे हाणें ताबडतोब आपल्या पदाचो राजिनामो दिवन एक फेर प्रोब करपाक मुखार सरपाची गरज आसा. एक ज्युडिशियल प्रोब जावपाक जाय आनी तें जर फ्री आनी फेर जातलें जाल्यार मुख्यमंत्री आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटे हांकां दोगांकूय राजिनामो दिवचो पडटलो, नाजाल्यार हे इन्वेस्टिगेशन इफेक्ट जातलो. तशेंच आमचे पंतप्रधान जी चुपकी साधून आसात तेणें आपलें सायलन्स ब्रेक करपाचें आनी गोंयच्या लोकांक एक विश्वास दिवपाचो की ह्या सरकाराचेर जो एक पब्लीक आउटक्राय जाल्ली आसा, लोकांचो उद्रेक जाल्लो आसा, तेका जर परत कॉन्फिडन्स दितले जाल्यार पंतप्रधानान इमिजिएटली हांगा लक्ष घालून ह्या सरकाराची क्रेडिबिलिटी रिस्टोर करपाची गरज आसा.